हाय फ्रेंड्स, आय एम अंतुश प्रगांजा. आयज जावन आसा फेस्त आमच्या गोंयच्या सायबाचें. देखून हांव सगल्यांक तुमकां हॅपी फिस्ट म्हणटा आनी गोंयच्या सायबान तुमचेर आशिर्वाद घालूंक मागता. सगळे आमच्या गोंयकारांचेर, तशेंच आमचे गोंयकार आख्ख्या संवसाराक शें पडले तांचेर. वन्स अगेन हॅपी फिस्ट म्हणटा आनी गोंयच्या सायबान तुमचेर सगल्यांचेर बेसांव घालचें आनी तुमकां सावध दिवची, सावध आनी भलायकी. कित्याक सावध आनी भलायकी चड गरजेचें. ती पयशांनी विकती घेवपाक जायना, ती फकत देवाच्यानूच दिवपाक जाता. देखून सगल्यांचे तुमचे गोंयच्या सायबान तुमचेर बेसांव घालूंक आयज तेज्या फेस्ता दीस हेंच म्हजें मागणें. आतां गोंयच्या सायबाक तुमी सगळे वखद हांवें सांगपाची गरज ना, तेजी मिलाग्री तुमी जाणा आनी चड सांगपाची गरज ना. तरी पूण हांव दोनूच धाकटुल्यो मिलाग्री शॉर्ट करून सांगता. आतां तुमकां एक मिलाग्र सांगता पळय गोंयच्या सायबाची. जेन्ना तो ट्रॅव्हल जातालो जापान त्या खंयच्या गांवान, तेन्ना बोटीन तेन्ना ताका गमलें आपूण मरतलो म्हणून. देखून तेणें सांगून दवरलें तांकां, आपूण तर मरत जाल्यार आपणाक खंयचोय तर तूं दर्यान उडयनाका आपणाची बॉडी. खंयचोय एक गांव मेवता थंय आपणाक पुरून दवरा म्हणून. आनी परत तुमी वियाज मारून परत येता तेन्ना आपणाचो उगडास करा म्हणून. उगडास करा आनी येवन आपणाचे फोंडाचेर उगडास करा आपणाचो म्हणून अशें सांगलें. आनी गोंयचो साहेब तसो सांगून मेलो. तेणी एक पोट आहलो थिंगासो, त्या पोटाक ताका पुरलो आनी ते गेले. थोड्या तेंपान दिसांनी ते येयले. एकल्याक उगडास येयलो, अरे ह्या फादर फ्रांसिसान आमकां सांगलेलें आपणा हिंगा पुरा म्हणून आनी आपणाचो उगडास करा म्हणून, आमी या ताका पळोवपाक म्हणून. ते जेन्ना पळोवपाक येयले जाल्यार त्या फोंडाचेर तांकां गमली फुलां फुल्लेलीं आहा, बोरीं बोरीं फुलां अशीं. मागीर तेणी कितें केलें, ताका उस्तून काडलो आनी उस्तीता आसतना ताका वयर तकलेक फोरें लागलें. तें आजुनूय आहा, ताका गांवां तो आसा तो आजुनूय ते हेका आहा तेजी बॉडीक. जेन्ना ते फोरें लागलें त्या हितूंतल्यान उदक रगत भायर सरूंक लागलें. तेणें सांगलेलें येता आसतना आपणाक हें करा आनी आपणाची बॉडी व्हरोन ओल्ड गोवा व्हरा म्हणून. जेन्ना तेणी उस्तिलें ताका फोरें लागलें, त्या गायांतल्यान तेजें रगत येयलें. तेन्ना तांकां सगळे सरप्रायज जाले आनी तेजी तशीच फूल बॉडी गोंयान हाडली. आनी जेन्ना गोंयां हाडल्या तेन्ना व्हडले व्हडले सायंटिस्ट येयले, व्हडले व्हडले डॉक्टर येयले प्रूफ करपाक. 2-3 फावट तेजी बॉडी प्रूफ केली. सारकी तेजे बॉडीन फूल रगत आहलें सारकें, पूण फकत बॉडीक जीव नाहलो, फूल रगत आहलें. जेन्ना तेजो एक हात कातरलो आनी रोमांक धाडलो, तसो एक हात तेजो आयज रोमांक आहा आनी तेजी फूल बॉडी आमच्या मदें आहा. सो ते सायंटिस्टांनी प्रूफ केलें तो जीव आहा म्हणून. तेन्नाच ताका सांताचो दर्जो दिलो, जीव आहा म्हणून. आनीक एक हात रोमांक धाडलो आनी तेज्या पोटांतलें सगळें कितें लिवर बिवर तें कितें आहलें तें सगळें काडून आनीक खंयच्या गांवान व्हेलें. तें एक्झॅक्टली हांव तुमकां सांगपाक नको खंयच्या गांवान व्हेलें. तेन्ना तेजे बॉडींतलें तें रुगत सुकलें आनी तेन्नाच्यान ती बॉडी अशीच आहा. मातशी हें जाता, डिटेरियोरेट जाता, पूण तें तर काडी नासलें जाल्यार घोडी तेजी बॉडी तशेंच रगत उत्तेलें आहलें भितर. सगळे हार्ट आनी सगळे ते इंटेस्टायन काडून येयल्यो दुसऱ्या गांवान. तेन्नाच्यान तें रगत बंद जालें. पूण हो एक जीव सांत मिलाग्र जाली. मिलाग्र कशी ही एक मिलाग्र. बरें, दुसरें हांव तुमकां सांगूंक सोदता पळय. आतां जेन्ना पळय आमचे गोंयांत स्वतंत्र जालें न्हू, तेन्नाची खबर. तेन्ना आमच्या गोंयान मिस्तीस म्हणटा ते आहले. मिस्तीस. आतां मिस्तीस म्हणटा ते कोण? ते पुर्तुगालाचे आनी गोंयचे मिक्स ब्रीड. म्हणजे जरी माय पुर्तुगेज आनी पाय गोंयकार, नाल्यार माय गोंयकार आनी पाय पुर्तुगेज, अशें तांकां मिस्तीस म्हणटाले. आनी ते व्हेरी हाय रॉयल टायप तसले ते पोर्चुगेज टायप. आनी तेंची सगळ्यांक घरां बरां आहलीं, व्हडलीं व्हडलीं बाटां बेसां, व्हडले बंगले, आल्तिनार पासून व्हडले व्हडले बंगले आहा तेंचे तसले आहले. पूण जेन्ना तांकां गमलें गोंयां झूज जावपाचें आहा म्हणून, वॉर, तेन्ना ते सगळे भिले आनी पुर्तुगालाक धांवले.
तेणी मात पूण चिंतूंक ना बाबा, इतलो तेंचो भावार्थ पळय, मात पासून चिंतूंक ना. जो मेरेन आमचो गोंयचो साहेब आहा तो मेरेन गोंयांत कोणाच्यानूच लासून काबार करूंक जावपाचें ना न्हू, कितेंच करूंक जावपाचें ना हें तेणी चिंतूंक ना. पूण पुर्तुगेज गव्हर्मेंटान कितें चिंतलेलें तेन्ना सालाजार ह्या आमचो पुर्तुगालाचो प्रायम मिनिस्टर आहलो आनी तेणें कितें चिंतलेलें गोंयां लासून काबार करपाक. आनीक गोंयांत एक बँक आहलो, पुर्तुगेज बँक तो बांको नासियोनाल उल्ट्रामारीनो म्हणून, आनी दुसरे बँक बांद नासले आतां हातूंतले, तो एकूच बँक आहलो. आनी तो बँक लोन दितालो. जरूय तर कोणाक तर गोंयकारांक तर पयशांची गरज आहा, जावं चेडवाचें काजार आहा वो कितें आहा गरज, जाल्यार त्या बँकान गोल्ड दवरून बँक लोन दितालो. अशें म्हणून सगल्या गोंयकारांचे गोल्ड त्या बँकान जमा आहले. चडशे गोंयकारांचे जे गरज आहा तेणी लोन काडलेलो गोल्ड दवरून. जेन्ना स्वतंत्र जावपाचें जालें तेन्ना तेच्या पयलींच सालाजारान ऑर्डर दिली प्रायम मिनिस्टर आमच्या पुर्तुगालाच्या, सगळे गोल्ड आनी दुडू थिंगा हाडचे म्हणून पुर्तुगालाक. ते घेवन गेले, हाली केलो बँक. गोंयकार बाबले फटवले. पूण जेन्ना सर एदुआर्द फालेर MP जालो तेन्ना ते पुर्तुगेज गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करून हें करून थोड्या गोंयकारांचे गोल्ड हाडून दिले अशें सुत्रां म्हणटा. मागीर दुसरें हांव सांगता तुमकां एट द टायम ऑफ वॉर गॅर जाला तेन्नाची खबर. सालाजारान चिंतलें गोंयान कितें इंडिये कडेन कितें आसतलें, देखून तेणें एक मोणवार धाडलो फूल फायरींग सगल्यो वस्तू घेवन, नाळी गुळे सगळे म्हणजे गोंयान लासून काबार करपाक. पूण तेणें चिंतूंक ना बाबा, तेणें जिल्ले एक मोणवार पुरो काबार करतलो, भांगार दुडू येले न्हू काबार करून गोंयचे लासतलो म्हणून. पूण तेणेंय चिंतूंक ना गोंयचो साहेब आहा तो आमकां राखतलो म्हणून. पूण अशें तेन्ना सिट्युएशन जालें. तेणें मोणवार धाडलो. मोणवार म्हणजे वॉरशीप पुर्तुगेज गव्हर्मेंटान. आनी हांगा गव्हर्नर आहलो वासेल दे सिल्वा. आनीक तेणें चिंतलें इंडिये कडेन कितें आसतलें वॉरशीप, तेणें एकूच बरें बरोवन धाडलें गोंयान. जेन्ना तेणें तो मोणवार धाडलो फायर स्टार्ट करपाक तेन्ना प्रायम मिनिस्टर आहलो आमचो इंडियेचो नेहरू, जवाहरलाल नेहरू. ताणें तकली उजार केली. ताणें 4 मोणवार धाडले, चार वॉरशीप. पूण कितें केलें, एकूच मोणवार फुडें हाडलो आमचे ते पुर्तुगेजाच्या मोणवाराक तेंकोन, आनी 3 हायडींग करून दवरले. द डिस्टन्स कितें एका वायरलेस मॅसेजीचेर झूप करून येवपाक 3 हायड करून दवरले आनी एक धाडलो. जेन्ना आमचो वासेल दे सिल्वा त्या गव्हर्नरान हो तेंचो इंडियेचो वॉरशीप येयला ते पयले आनी रोखडीच प्रायम मिनिस्टर पुर्तुगालाक सालाजाराक मेसेज केली, PP उगडास धरा PP. सालाजारान परत मेसेज धाडली गोंयच्या गव्हर्नराक FF उगडास धरा FF. मागीर फायर स्टार्ट जाली आनी परत मागीर वासेल सिल्वान गव्हर्नरान मेसेज धाडली प्रायम मिनिस्टर ऑफ पोर्चुगल सालाजाराक FF. ऐका, FF PP FF. हांव तेजो मिनींग तुमकां सांगता. PP म्हणजे कितें, जेन्ना पळय गव्हर्नरान ते आमच्या इंडियेचो मोणवार पयलो ते गुळे घेवन येयल्या म्हणून मारपाक फायर इक्विपमेंट, तेन्ना तेणें मेसेज धाडली प्रायम मिनिस्टर पोर्चुगालाच्या सालाजाराक पोर्चुगालाक PP म्हणजे कितें, पात्रिया पेरिगो मीन्स फ्लॅग इज इन डेंजर. PP पात्रिया पेरिगो, फ्लॅग इज इन डेंजर. सालाजारान परत मेसेज धाडली FF म्हणजे कितें, फायर इट, जस्ट फायर इट. FF फायर इट तेणें मेसेज धाडली. हेणें फायर कॉमेस केले. आमच्या वासेल दे सिल्वा आमचो गोंयचो गव्हर्नर आहलो तेणें फायर कॉमेस केले. मागीर ताका गमलें, झूप करून 3 मोणवार येयले आनी ताका येडो घातलो. परत मेसेज धाडली FF म्हणजे कितें, फिजेमुस फोगुस फिकामुस फो, अशें गायींचे वस्तू उतर आहा ते तशें. फिजेमुस फोगुस फिकामुस फू. कळ्ळें तुमकां?
ओके अशें सिच्युएशन जालें जेन्ना पळय एक म्हणर इंडियेचो येयलो आनीक पुर्तुगेजाचो एक म्हणर तेणी फायर कॉमेस पुर्तुगेजाचे गव्हर्नरान फायर कॉमेस केले एका व्हायल असे तिनूय सायडीन ते म्हणर येयले इंडियेचे म्हणजे वॉरशीप आनी चारूय वदान ताका येडो घातलो आमच्या पुर्तुगेजाच्या वॉरशिपाक आनी काबार केले दीस इज द स्टोरी एक्चुअली हाव दीस इंडिपेंडंट आमकां मेवलें पयलीं तशेंच म्हजे सवय एक मिलाग्र घडल्या ती सांगता इट्स अ रियल फॅक्ट म्हजी मिसीस 2 वर्सां फाटीं ती सिरियस दुयेंत जाली आनीक चार दीस ती कॉमान उरली 3 दीस कॉमान उरली हॉस्पिटलान कांपाल क्लिनिकान तिसरे दिसा आनी हांव ती आयसीयून आहली आनी हांव भायर न्हिदतालो बांकार 3 दीस आनी 3 राती ती 3rd राती कडेन हांवें म्हाका झूप करून मनान आयलें आदले आमी कितें म्हणटाली सायबा भावार्थान मागताली ताका बरो कोर आपूण कोट्टी घेवन भीक मागतली म्हणून अशें म्हणटाली आदली ते म्हाज्या मनान येयले आनी हांवें दिमी घातली थंयसरूच आनी मागलें गोंयच्या सायबा कडेन मागलें सायबा तिका बरी कोर आनीक रातच्या 12 वरांचेर सायबा तिका बरी कोर आनीक जर तर ती बरी जाली हांव तुज्या फेस्ता दीस कोट्टी घेवन भीक मागतलो म्हणून हें हांवें देवा कडेन मागलें गोंयच्या सायबा कडेन आनी हांव न्हिदलो भायर बांकार कित्याक ती आयसीयून आहा भितर आनी टू माय बिगस्ट सरप्रायज इट्स ए मिरेकल विथ मी सकाळी फुडें हांव भायर न्हिदलो बांकार ती भितर आहा आयसीयून सकाळी 6 o'clock डॉक्टर येवन म्हाका उठयता शी हॅज बिकम नॉर्मल इफ इट इज नॉट ए मिरेकल देन वॉट आय फील इट इज ए मिरेकल आय बिलीव तुम्ही कितें चिंता ते तुम्ही पळया बट म्हाका दिसता ही मिरेकल कशें म्हणून कित्याक 3 दीस ती कॉमान उरली तिसरे रात कडेन जेन्ना हांवें गोंयच्या सायबा कडेन मागलें कोट्टी घेवन भीक मागतलो तिका बरी कर म्हणून तेच रात कडेन सकाळी 6 वरांचेर डॉक्टर जावन ती बरी जाली म्हणून दीस ए मिरेकल मागीर हांवें कितें केलें नेक्स्ट इयर फेस्ताक हांव कोट्टी घेवन भिकेक रावलो बोंज जेजूच्या कोयंताच्या भायर पूण कोणूच पयशे घालिना कित्याक कोट्टी घेवन आपूण डिसेंट भिकारी न्हू सूट बूट मारून कोण पयशे घालना थिंगासर एकली बायल वयताली अशी गरीब कशी ती हजबंड वायफ आनी भुरगीं 2-3 आमची अशी सालसेची दिसता म्हाका तिणे म्हाका पयल्यान पत्तो न्हेयलो येयली आनी पर्स ओपन केल्यान थोडे मोडचे पयशे घातले म्हजे कोट्टेन आनी गेली तेन घातले ते पळोवन आनीक 3-4 लोकांनी घातले पयशे मागीर हांवें कितें केलें ते पयशे तशेंच दवरले कोट्टी आनी पयशे गोंयच्या सायबाचेर व्हरून ओडली आनी तेजेर पाद्रीचें बेसांव घेतलें आनी ती कोट्टी आयज पासून म्हाका कडेन आहा आनी जरी तर आमच्या घरान कोणूय तो दुयेंत जालो ती कोट्टी हांव तेंचेर ओडटा आनी म्हाज्या भावार्थान ते बरी जाता दीस इज ऑल्सो ए मिरेकल दीस इज ए मिरेकल आनी एक धाकटुलोच इन्सिडेंट सांगता स्मॉल इन्सिडेंट हांव सांताक्रूज हायस्कुलान शिकतालो थोडे भुरगे घडयाळी घालून येताले वॉचीस माय फादर कूड नॉट एफोर्ड टू बाय वॉच फॉर मी एक दीस हांव गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताक गेलो नवेनाक पांय आनी सगळीं घेवन गेली आमी फॅमिली थंय गोंयच्या सायबाची इमाज भायर आहा थंय एक बॉक्स आहलें आनी त्या बॉक्साक एक मिनेर कसो आहलो बॉक्स आनी तेका बुराक आहलो कितेंय घालपाचे पयशे आनी थिंगा एक पेपर हांव नको पयशे म्हणून पूण पेपर आहलो आनी पेन आहले हांवें म्हजे पांयकीन चाललें हें कितें काय म्हणून म्हज्या पांयन म्हाका कितें सांगलें तुका कितें एक वस्त जाय जाल्यार भावार्थान माग तुका मेवतली हांवें चिंतलें म्हाका आतां कितें जाय म्हाका कडेन वॉच ना न्हू सगळे भुरगे आतां बरे बरे वॉच घालून हाजे कडेन कितें म्हाका वॉच जाय हांवें बरयलें तिका पेन आनी पेपर आहलो बरयलें डियर गोंयच्या सायबा म्हटलें हांव नको कितें बरोवपाचें तें म्हाका कडेन म्हटलें वॉच ना कोंकणीनूच बरयलें म्हाका एक वॉच फाव कर आनी हांव सदांच तुजो उपकारी अशें म्हणून हांवें केलें आनी ते पेटयेन घातलें तें आनी हांव विसरलो सारको नॉट इवन ए मंथ विथीन मंथ म्हजो पायचो भाव मोसांबीक आसतालो तेणें कितें वस्तू धाडल्यो थोड्यो मोसांबीकसान आनी तेणें एक सूट धाडलो पायक आनी त्या सुटाच्या बॉल्सान एक बरी वॉच धाडली ती म्हाका म्हणून विथीन ए मंथ हांवें गोंयच्या सायबा कडेन मागून तें बरोवन घातलेलें एका म्हयन्या भितर म्हाका वॉच येयली इट्स इज ए मिरेकल न्हू आय थिंक इट इज ए मिरेकल
आनी मागीर ती वॉच इतल्या बरी सारकी गोल्डन नॉट दिस अशी सारकी पातळ सारकी हेची आनी ब्लॅक बेल्ट आनी सारकी गोल्डन हेची कशी सारकी आनी दिस इज अ मिरेकल. सो देखून तुमकांय सांगता हांव सगल्यांक तुम्ही गोंयच्या साहेबा कडेन मागचें जे मागता ते तुमकां मेवतले. आनी जो मेरेन आमचो गोंयचो साहेब हिंगा उबो आहा आमच्या गोंयान आहा तो मेरेन आमच्या गोंयान कोणाकूच कितेंच करूंक जावचें ना आनीक एक चुट्टी पासून हालचें ना तेजे शिवाय. ओके फ्रेंड्स, थँक्यू सो मच वन्स अगेन. हॅपी फीस्ट आनी गोंयच्या साहेबान सगल्यांचेर तुमचेर बेसांव घालचें. थँक्यू, बाय.